More than 3,000 ownership rights certificates were distributed to beneficiaries under the Mahaje Ghar Yojana, bringing long-awaited relief to thousands of families across South Goa. Chief Minister Pramod Sawant handed over the certificates to eligible residents living on community aid, Alwara, Mokso, revenue, and government lands, helping them secure legal ownership rights to their homes. Speaking at the event, Sawant also addressed concerns surrounding illegal constructions and governance. He stressed that the government's actions are guided by the law and not by the identity of those involved. The Chief Minister reiterated that strict action would be taken wherever violations are found, regardless of who is responsible. आता कोमुदिजाच्या जागे आमचे सरकार 2012 जायले तेन्ना जे आता सांगता ते विधानसभेचे आमदार सांगताले तुम्ही लोकांची इल्लीगल घरां उडोवपाक लागले लीगल करपा खातीर घेतल्या आमचे इल्लीगल न्ही इरेग्युलर घरां रेग्युलर करपा खातीर घेतल्या इल्लीगल आनी इरेग्युलर इतली फरक आसा कोमुदाच्या जागेर जर घरां बांदताले तुम्ही कित्याक हाडून दिले तेन्ना तुमची सरकारां आसली तेंच्यांनी हाडोवपाचें न्ही जर ती बेकायदे लोकांक लोक कित्याक 10 लाख 15 लाख रुपया लोकांनी मोडून ती घरां बांदली तेन्नाच हाडोवपाची ते बांदचे नासले बाबा बांदपाचें नाम तांकां कळटलें आसलें हांगा बांदपाचें नाम न्हू घरां ते आपल्याक सगळी मिळकत जी आहा पळय न्ही ती बाबडे तेंच्यांनी घराक लायल्या कोणी आपली वस्ती घरान दवरल्यो कोणी बँकेचे लोन काडले तेजो इंट्रस्ट फारीक केलो आनी घर बांदलें आनी आतां मोड म्हणून सांगता कशें चलतलें आनी ते जर घर मोडलें जाल्यार तो मनीस वयतलो खंयसर गेली 30-40 वर्सां जाली तो गोंयांत रावता तो खंय वयतलो म्हणून तेजें घर तेजे कोमुदाच्या जागेंतलें सुद्दां ताजी कोमुदाद जाल्यार आजुनूय रिक्वेस्ट आसा थोड्या जाणांनी ताका एनओसी दिवपाक सुरवात केल्यो उरल्या जाणांनी ताका एनओसी दिवच्यो परत आमी अशें म्हणना की तांकां फुकट जागा दिवची म्हणून कोमुदाचे पयशे तेन्नाच्या रेटीच्या प्रमाणे आमी घेवन जाय जाल्यार तुमकां दिता सरकार घेवन तुमकां दिता आमी व्हरिना तेंच्या कडल्यान आमी घेता आनी मागीर ते पयशे काडून तुमकां दिता कोमुदादीकूय म्हणून आमी फुकट कोणाकूच दिना सरकाराच्या जागेर तेजें घर आसा जेणे जेन्ना बांदना तेजे बी तितके पयशे आमी सरकारा खातीर घेता आनी तेजें घर रेग्युलरायज करता फुकट कोणाकूच करिना म्हणून 2014 पयलींची घरां ही सगळी अशा पद्दतीन ही कायदेशीर घराची सनद दिवपाचें काम म्हज्या सरकारान सुरवात केलें. Like, subscribe, and get notified.